Hey guys, good morning. Welcome to my new vlog. Guys, आज ना काल हांवें बिर्याणी केलो न्ही तीच बिर्याणी आयज हांव टिफिना व्हरता लंच आनी ब्रेकफास्ट हांव उत्तपाक उत्ता हांवें तें तुमकां दाखयलें न्ही डोसा बॅटर हिंगे करून दवरला हांवें ऑलरेडी आनी एक जाता कोत्ता हें आतां हांव ब्रेकफास्ट करपा वता आनी लंच हांवें हें घेयलां बिर्याणी आनी सॅलड करून घेयलां. ओके गायज, स्टे ट्यून आनी मागीर आतां हांव झाडू बिडू करून आतां मागीर तुमकां मेळटा सगळें निवळ करून प्रेयर बी करून वयतना भायर सरतना मेळटा. ओके गायज, स्टे ट्यून गायज. गायज आतां हांव रेडी जालें वचपाकू म्हगे प्रेयर जालें सगळें काम जालें टिफिनूय जालें सगळें जालें. आतां वयता बसीक वयता काम हिंगा ऑफिसां वचपाक हे भाशेन. ओके, आयज हें ड्रेस घायला तो आतां हांव वयता आनी मागीर तुमकां चोयता सगळ्या तो पावसाचें वेदर आहा आतां. गायज प्लीज एक्सक्यूज मी, हेंचें आहा सगळें कांय करूं जायना. चोय काळूक जालोलो आहा वेदर न्ही ह्या भाशेन आहा. चोय दाखयता मुगे झाड चोय बरें दिसता न्ही सकाळ सकाळ आपणा एक गार्डन चोवपाकू इल्लेशें कितें न्हू 2-4 झाडां आहल्या देखून काय बरें दिसता न्हू आपणा घर निवळ दवरून ह्या भाशेन सोबीत करूं. चे तुमकां केश लागता मुगे हे टेरेसीचेर ते हांवें प्लांट दवरले ती तुमकां बरें लागता जाल्यार कमेंटां सांगाय गायज. तुमी कमेंटूय कोन्नाय, लायकूय कोन्नाय, शेअरूय कोन्नाय. प्लीज कोराय प्लीज कोराय. ओके, आनी हांव मेळटा तुमकां मागीर. आतां हांव कामां सालेन न्हांवलें. आयज कांय सुबेज करपाक कांय ना. तो आयज हांव न्ही तवा चिकन फ्राय कोत्ता. तवा चिकन फ्राय न्ही गायज हें काल मॅरिनेट करून दवरलोलें कळ्ळें न्हू. चिकना दही बी लायन जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी गरम मसाला सगळो मसाला लायन हें केलोलें. आतां हांव तेका तवा फ्राय केलें चोय गायज. तुमकां केश लागोल मुगे तवा फ्राय चिकन. हें तवा फ्राय चिकन आनी चोय भाकरी केली. एक भाकरी केल्या ती मातशें जोळली कित्याक तोळ मातशें लागोता कळ्ळें न्हू. लोखणां तोळ्ळी म्हणून तें जालें. तो आयज मुगे डिनर आहा गायज हें चिकन तवा चिकन फ्राय आनी भाकरी. ओके, ते भाकरीच एश करून केल्या ती उज्याचे भाजून पडटा. ही हातीन तापून कोताय ती जवारी बाजरी. हांव म्हाकाय कळना ते दोया आसत न्ही तें जवारी गा बाजरी कितें जवारी म्हाका जाता तो तेंचो हें. आयज ही भाकरी आनी हें मुगेलें जेवण आयज राती डिनर. हांवें चिकन हाडलो म्हूण नाल्यार भाजी खाता अशें पूण आतां आयज भाजी केलो ना म्हणून हांवें मॅरिनेट केलो न्ही चिकनू म्हणून हांवें तेका चिकन तवा फ्राय केलां आयज. ग्रेवी ना. ओके, आनी जस्ट ऑनियन्स प्याव अशें करून स्लायस करून घायले तितून. ओके, सो गायज दिस इज वॉट इट इज. आयजची कांय ना आनी मुगे जेल म्हणटा गरम उदक पिवपा हांवें तें गरम केलां. आतां हांव जेवच्या बसता आनी तुमी जेवपा येयाय. कांय ना मुगेलें चिकन तवा फ्राय आहा आनी भाकरी. तुमकां सदां भाजी दाखयली न्ही आयज हांवें चिकन फ्राय खाता. ओके गायज, तो अशें कितें आहा आयज. ओके, म्हाका कोणागे तरी पार्टी आहा क्लब हावसा चोया दाखयता तुमकां चोवपा मेळटा जाल्यार. डी बिल्डिंगांनी कोणागे भुरग्यागे बर्थडे पार्टी आहा मस्ता. तो थिंगा जेवणूय रांदताय आनी थंय पार्टी तयारी करता जाताय. थंय दाखयता हांव हिंगसान दिसती पडना बाल्कनीसान दाखयता. ओके गायज, तो आमगे राती व्यू दाखयता तुमकां. मुगे सगलें ऑफिसां सायन टिफीन बी काण धुयन तें सुकयना तेश करून मातशें वाऱ्या दवरता. आतां ती म्हाका गरम उदक पिवपा दिनाय न्ही ऑफिसा म्हूण हांवें फ्लास्क हाडले 2 पूण आयज हांवें हे फ्लास्कां नीव हाय 2 हाडले पूण हितूं उदक गरम उरना. आतां हांव हालीं हितूं वता हे वंडर शेफाचें आहा हे 2 फ्लास्क हे 2001 पडलो म्हाका आनी हो 1200 रुपया पडला. पूण कांय फायद्या ना गायज, केन्ना घेयना काय एसो हेजो आहा सेलो कंपनी आहा. ओके, उदक थंड जाता उदक उरना. सकाळीं घायलोलें देनपार म्हळ्यार उदक सा निवलें. ओके गायज, तो ताका लागून आतां हांवें हो वंडर शेफा हो हाडला हो चोया हितूं उदक गरम उरता जाल्यार. ओके, तो आतां हांवें तेका धुयलां आनी आतां सकाळीं मागीर हितूं उदक घायन वतलें गरम कित्याक म्हाका जेल म्हणटरी गरम हांवें वंडर शेफ. हांव एडवर्टायजमेंट करना पूण वंडर शेफ मुगे गॅस वंडर शेफू आहा.
तो गायज हेंचो अशें करून आतां हालसान न्ही म्हगे गरम गारांसान उदक ओत्तलें पियो इंतू हे फ्लास्कां घायन व्हरों कांय न्ही गायज पूण तें न्ही बसी व्हरों वजन हेवी जाता कित करया आनी हेंचो हें टिफीन आतां धुयन हिंग दवरला सुकोल तें मातशें वाऱ्या घालून वाऱ्या दवरला हेंचो ह्या भाशेन आतां मातश तुमकां काळखां व्यू दाखयता भायल्यान ओके सो हे काळखांचो हे म्हगे झाड कितकोन दिसता ती कोणागे तर तेंचो बर्थडे आहा क्लब हावसां ती मागीर राती लेट कोत्ताय आनी आमकां त्रास कोत्ताय आमकां डिस्टर्ब जाता मागीर रातीचें सकाळीं 4 उठोंक पडटा आनी मागीर हेंगे हें सगळीं चोय भुरगीं ट्रॅम्पलिनीचो हें कोत्ताय जंपींग कोत्ताय चोय ट्रॅम्पलीन आहा थिंगा आनी क्लब हावसा म्हाका जाता केक बी कातोल ना तेंगे आतां पार्टी सुरू जाता रातीचे हे चोय प्ले थिंग चोय टोर्नामेंट चलताय कळ्ळें न्हू हेंचे सामक्रा आहा ते ग्रीन चोय रातभर खेळटाय आवाज येता सारको सामकी हिंग आमी चिंतलो बरें आसतलें हें मनीस पिसफूल आसता म्हूण चोयच्या गेल्यार हिंग चड आवाज जालो चोय हेंचो राती वखदाचोय आमगे सोसायटीक एशें करून दिसती पडटा दिसत ते ह्या भाशेन आमगे रातची सोसायटी दिसती दिसत चोय हे दुसरी सायडी एक सायडीन आहा हे डी विंग आहा आनी हांव आहा तें सी आहा आनी हेंचो मुगे पार्किंगचे थिंग P3चे थिंग पार्किंग आहा गेल ते संडे मुगे हे कान उडयलोलें नंबर प्लेट मागीर परतून कोन्न लायले तेका ओके गायज हेंचो हांव इतलें मागोता तुमी कितेंय कोराय पूण राती 10 हाटल्यार डिस्टर्ब करनाका न्हू आमकां न्हिदों जाय सकाळीं उठो नाका रातचो व्यू आहा आमगे हिंगाचो भायल्यान ओके गायज हे आमगे क्लब हावस आहा सकयल चोय स्विमींग पूल आहा जीम आहा गार्डन आहा क्लब हावस तो ओके आनी आतां थिंगा बर्थडे पार्टी आहा भितू आहा क्लब हावसा भितू आहा ती भायल्यान ना आनी जेवण हे डी बिल्डिंगान तूं कोणा हे भुरग्यागे बर्थडे दिसत म्हाका कळ्ळें न्हू तो ह्या भाशेन कितें आहा गायज तो तुमकां न्ही हेंचें राती वखदां मुगे हेंचें झाडां लायट ऑन केन्नाय लायट बंद दवरल्या ऑन करी जाल्यार सगळ्यांक दिसती पडटाय न्हू अशें करून सो ह्या भाशेन आहा बरें दिसता रातचे व्यू क्या दिसता बरो दिसता न्हू तो गायज तुमकां केश लावता मुगे सोसायटी बरें लागल जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज ओके गायज आतां हांव जेवपा वयता ओके आतां हें सगळीं जालें मुगे काम सकाळीं उठोंक जाय 4 वरांचेर आतां हांव जेयतां आनीक सगळी रेडी दवरला भाजी बीजी कातून सगळी रेडी दवरल्या सकाळीं उठोन आनी चपाती पिठूय मोयण दवरलाय आतां हांव जेयतां आनी मातशें गोत वॉक कोत घरांकूय आनी मागीर न्हिदों वयता ओके गायज आनी मागीर तुमकां सकाळीं मेळटा आनी हे व्लॉग हिंगा एंड कोता आयचें धाकटुलें कांय दाखयलें ना हें सकाळीं मातशें कितें सकाळीं कितें केलां उत्तपा केलोलें न्ही तें दाखयलोलें मातशें गोत ओके आतां हांव जेयतां न्हिदोता बरें मातशें गोत बसोन न्हिदोता आनी मागीर सकाळीं उठोन मागीर तुमकां न्यू व्लॉग स्टार्ट कोता आनी आयच्या आयजू कंप्लीट कोता ओके गायज तर तुमकां केश लागोलें मुगे तवा चिकन तवा फ्राय आनी भाकरी डिनरा ओके सो गायज स्टे ट्यून and thank you for subscribe to my channel guys. My humble request guys, every day I'm requesting you all of you सगळी मुगे चोयताय पूण हें कोन्नाय सबस्क्रायब कोन्नाय सबस्क्रायब कोरया आनी बेल आयकॉन दाबया मुगे नोटिफिकेशन मेळटा तुमकां न्यू व्हिडिओ येता ते म्हणटरी ओके गायज लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कोरया टील देन बाय टेक केअर स्टे सेफ बाय गायज थँक यू फॉर वॉचिंग बाय गायज